तिनशी साठ आनी पांच आमची फिरगुजेची वर्सां ह्या वर्साक स्थापनेची वर्सां सुमरमतात आनी व्हडली आमकां कुशलकाय हो भावार्थ आमच्या पुर्वजांनी आमकां दिलो आनी होच भावार्थान आमी वाडल्यांव आनी ह्या निमतान ही एक आत्मीक कार्यावळ आमी घडून हाडल्या ती म्हणल्यार दिसपट्टी एक एक फामिलीन देवाचे तोर त्या दिसाचे वाचपाचे आनीक नियाळ करपाचो तर आमी जाणा आमचो पात्रोन जॉन बातिस्त हेच देवाचे उतर ताणें पुरगुटले आनी जेजूची वाट तयार केली तर हांव तुमकां येवकार दिता हो करून फामिलीक हो नियाळ करपाक आनी के भाशेन तुमच्या जिवितांत पाळूंक आनी देवाच्या उतरा भुरवीं जिवीत नसरूंक तर ह्या 365 वर्सांची तुमकां पुलीस वातीर पुरबी आनी 365 दिसांची यात्रा आमी चलूया देवाच्या उतराच्या उस्पडान तुमकां सगळ्यांक एक बरी यात्रा आवडयता आयचें वाचप आमकां मेळटा मार्कूचें शुभवर्तमान 16 आवेसपूर 15-18 आनी ताणें ताका सांगलें आख्या संवसारांत वचात आनी सगळीं रोशनीक बरी खबर पुरगुटात जो सतमानीण आनी पवित्रान घे तो सुटवण जोडटलो पूण जो सतमानीण जाय तो कास्तीचें फळ म्हूण घेतलो सतमान ती ताच्या फाटल्यान वस्तू आसल्यो म्हज्या नांवान देंवचार काडटले आठवी भास उलयतले सुरूप धरतले आनी जीव काडपाचें कितेंय पीत बी ताका तें वायट जावचें ना पिडेबंदाचेर आज दवरून ताका बरें करतले आनी सुनिया जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच वयर सरकार ताका व्हेलो आनी तुवें देवाच्या उजव्याक तो बसला देवाचे उतरे आमचे कातोलीक धर्मेचे इतिहासांत जेजू पासत जायत्यांनी कोश सोसले आमी पळयता बागेवन पावलू आदी क्रिस्तांव पिडापीड दितालो उपरांत ताची बदलणी जातच तोय जेजू पासत मार्तीर मेलो तशेंच जायते बागेवन पेद्रू एस्तांव मारिया गॉरिटी आदी हांणी जेजू पासत कोश्ट आनी मरण सोसले आनी जायत्या पाद्री माद्रींनी मार्तीर पोंड भोगले माद्र राणी मारिया तशेंच जायते लोकीक भाव भयणांनी ग्राहम स्थानी आदी तांणी घराब्यांक वावरून जेजूची सेवा केली आनी तांकां भोगलो आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां बागेवन पावलूची खबर मेळटा ताणें क्रिस्ताचे पावलावदारांक मरणाचो पासरो दुमाळो दिलो दादल्यांक तशेंच बायलांक सांकल्यांनी बांदून बोनकोनेंत घातल्यो उपरांत जेजू पासत जेजू ताका भेटोच सावळूंक आपलें जिवीत बदल्लें आनी वेता थंय जेजू परगडूंक लागलो आनी जेजू पासत मार्तीर मेलो शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा जेजू शिसांक आज्ञा दिला आख्या संवसार वचात आनी शुभ वर्तमान परगटात जेजूच्या शिसांक जायत्यो आडकोल्यो मेल्ल्यो पूण तांणी काळजीदारपण जेजू परगटलो आयज पासून आमचे पवित्र सभा जायत्या कश्टांक सांपडलेली आसा जायती मदां आमच्या पवित्र सभेन उप्रासता जायते मिसनारांक जिवेशी मारता इतले आसुनी आमची पवित्र सभा वाडत येता मोगाळ बापा पवित्र नाना वरवीं आमकां पवित्र सभेचे जिवे सांदे आनी एकामेकाची भाव भयण केल्यांत त्या पासत आमी तुका दिनवासतांव ह्या वर्सा आमची पिलींची फिरगोज स्थापनेचो 365 उत्सव समारंभताना आमचे हे थळावे पवित्र सोबे
आनी तिच्या दोर एका वांगड्या खातीर आमी तुका आर्गां दितांव. भागिवो जुआ बाप्तिस्ताक आमचो आस्कारी कसो दिल्ल्या पासत आमी तुजी मोहिमा गायतांव. तुज्या पुताची वाट तयार करूंक तुवें ताका ह्या संवसारांत पाठयलोय. ताणें दाखयल्ले बावार्थाचे आनी मन बदलणेचे वाटेर आमची पावलां चलून व्हर. आमी पिलेंचे सोबेचे वांगड्यांनी तुज्या भाव भयणाच्या आनी श्रिश्टीच्या एकसारान जियोंक कुटुंबांत समाजांत आनी पुवी सोबेंत सहभागिलीपणान वावरूंक आमची पावलां उजवाडाय. आमच्या घराब्याक तुटो नासलोल्या संबंदाची आनी क्रिस्ती भावार्थाची अखंडाय दी. खेरीत भाशेन आयज आमी मागतांव ते कुटुंब आमचे ल्हान क्रिस्ती समुदाय अदीक जिवाळ आनी एकचाराचे फोलेर कर. भेटे वरवीं आमचे बांदपास एकामेका सोवे अदीक थिराय आनी अशें आमचे मिसांव फुडें व्हरूंक आत्म्याचे स्फुर्तेन आमची काळजां मनां जागोय. हें उत्सवीक वरस समारंभताना तुज्या पुताच्या पावलांनी पावल घालून परिशोधीक सभेची वाट तयार करूंक एक समुदायांचो सुडसुडीत समुदाय कसो सांगाती चलूंक आमच्या आस्काराचे विनोवणीन आनी देखीन आमकां फावो कर. हें आमी मागतांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आयज आमी परब संभ्रमतां भागवन पावलाच्या परतनाची द कन्वेशन ऑफ सेंट पॉल. आमी जाणां भागवन पावलूक जेजून आत लावन वायट मनीस आसलो तो जेजूची बरी कवर पुरगटपाचें हत्यार जालो. आनी गायज जेजू आमकां सगळ्या आखे संवसारांत बसून ताची बरी खबर पुरगटूंक लो करता. तर आयज जेन्ना आमी मागतांव एन्ड्रू आनी ग्रेसी आनी तांच्या भुरग्यांचेर एन्सन एलरीच आनी अचिलीस ताणें बी देवाचें जेजूचें कार्य मिसां आपल्या जिवितांत ओडकूंक आनी सदांच जेजूक पयलो जागो दिवंक तांच्या कुटुंबान तशेंच एन्ड्रू जो पॉटेसन आसा ताका राखूंक सांबाळूंक ताचे पासत आमी मागतांव. आमी मागतांव क्रिस्त आमच्या सिम्या वरवीं आमी सर्वेस्पूर तुमचे सभे आसूं. सोपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं.